उबी रावन परत एक फावटी आनी एक गीत आमी गावया. दीस उदेला दीस उदेला, रात जाल्यार आमकां दीस, कित्याक दीस आनी रात एकच जाल्या. देवा तें पवित्र आत्म्या तें, देखून देवाची कृपा जायती वाळोवन आसा हांगासर. दीस आनी रात म्हणले बरी आमी मागणें करनासा. सकाळीं सबार जाणां आसलीं, रातीन जाल्यार आमी उणी ना. ऑनलायनर सुमार एक 500 600 लोक आसा, सांगाता मेळोवन आसा. जायतीं जाणां ऑनलायनर हे मागणें वा रातीचें जागरण करनासा. सबारांनी आमकां सांगिल्लें तांकां येवंक जायना, प्रायेक लागून गी दुसऱ्या कारणाक लागून, पूण आमचे सवय मेळोवन आसा. सगळ्यां सांगाता मेळोवन आमी मागतना बळ आसा. पवित्र आत्म्याची कृपा विशेष तरान वाळटा. देखून आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया, देवाक अर्घां दिवया सुमेस्तां खातीर आनी सुमयान आज आमचेर वचच्या कृपे खातीर. गावया तें गीत, दीस उदेला दीस उदेला, सोडवून दिवचो दीस उदेला. दोनी हात उबार आनी आमी स्तुती करया. Hallelujah, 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 sarva, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, we thank you, we praise, we glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घान जेसू, जे कितें तूं करताय आज पवित्र आत्म्यान आमचे तूं कृपा वताय, कृपे वयर कृपा दीस उदेला. दीस उदेला दीस उदेला, सोडवून दिवचो दीस उदेला. जेसू आयला जेसू आयला, सोडवून जेसू आयला. दीस उदेला दीस उदेला दीस उदेला, सोडवून दिवचो दीस उदेला. जेसू आयला जेसू आयला जेसू आयला, सोडवून जेसू आयला. Hallelujah, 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 hallelujah. गीत गावया आमेन, hallelujah, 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 hallelujah. गीत गावया आमेन, हालेलुया. उजवाड आयला उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेसू आयला जेसू आयला, सोडवून जेसू आयला. उजवाड आयला, उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेसू आयला जेसू आयला जेसू आयला, सोडवून जेसू आयला. जेसू, हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया, जेसू, हालेलुया, आमेन, हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया. गीत गावया आमेन, हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया, जेसू, हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. गीत गावया आमेन, हालेलुया. दोनी हात बारया, ताळयो बडया, निरंतर समयात संतोष पावया ताच्या मोगात, पवित्र आत्म्याच्या कृपेत. त्याच पवित्र आत्म्या आमकां ताचो मोग आमच्या काळजान ताणें धराळ वतला. ह्या बरवशाक आमकां दिल्ल्या बरवशाक देवाक गावया. मोग आयला मोग आयला, सर्गीचो मोग आयला. जेसू आयला जेसू आयला, सोडवून जेसू आयला. मोग आयला मोग आयला मोग आयला, सगीचो मोग आयला. जेसू जेसू आयला जेसू आयला, सोडवून जेसू आयला. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah, amen, Spirit come, Lord. Hallelujah amen Let your Holy Spirit hallelujah move within us as we गीत praise गाऊया you. Amen hallelujah वंदन जेसू, वंदन जेसू, वंदन तुका सोम्या जेसू. होगळाप जेसू, होगळाप जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू. वंदन जेसू, वंदन जेसू, वंदन जेसू, वंदन तुका सोम्या जेसू. आणि होगळाप जेसू, होगळाप जेसू, होगळाप जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू. स्तुती जेसू, स्तुती जेसू, स्तुती तुका सोम्या जेसू. महिमा जेसू, महिमा जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू. स्तुती जेसू, स्तुती जेसू, स्तुती जेसू, स्तुती तुका, स्तुती तुका सोम्या जेसू. महिमा जेसू, महिमा जेसू, महिमा जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू. आणि हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया. सर्वा हालेलुया सगळ्या आमेन हालेलुया. काळसान आमी हालेलुया स्तुती आमेन करूया. हालेलुया. देवाच्या वट्ट्या गीत देण्या गाऊया खातीर पवित्र आमेन आत्म्या खातीर. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. आमेन हालेलुया. ताचे कृपे खातीर हालेलुया आमेन तो आमचेर हालेलुया. वळयता ती कृपा व्हरची आमेन पवित्र हालेलुया. आत्म्या आमकां. गीत गाऊया आमी हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमेन hallelujah. Hallelujah, Jesus, we praise you, Lord. Hallelujah Send your Holy Spirit. Amen hallelujah. पवित्र आत्मा गीत गाऊया आमची आमेन कृपा हालेलुया. हालेलुया. गीत गाऊया आमेन हालेलुया. गीत गाऊया. गीत गाऊया आमेन hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Fill the hearts of your people. सुम्या भावार्थाची काळसा मला अभिषेक. हालेलुया. दोन्ही हात काळजाचेर दवरा, एक घडीभर मागा. देवाचें उतर रोमागरांचें पत्रावसर 15-13 वळ म्हणटा, देव बरवशाचें मूळ जावन आसा. तुमी ताचेर दवरल्या भावार्था उदेशी तुमकां पुरत्या आनंदान आनी संतोसान तो बरो. अशें पवित्र आत्म्या वरवीं तुमचो बरवसो भरपूर वाडो म्हणटा देवाचें उतर. पवित्र आत्म्या वरवीं आमचो बरवसो वाडोवचो आमचो देव आमी ताचेर दवरल्या भावार्था उदेशी हें सगळें जाता. दोनूय हात आमचे वयर उबारया. पवित्र आत्म्याची जायती कृपा वाडोवन आसा, पूण ती कृपा सुमयान दिवची आज आमी घेवंक जाय. भावार्थान आमी स्विकार केल्या आनी भावार्थान ती कृपा घेवन आज बरवशन आमी वाडटना ताचे थंय सळावळ आसा करतना आमचे थंय तो पवित्र आत्मो काम करता, आमचे थंय बळवंत तरान तो काम करता आनी आमकां ताची करून तो घेता. Praise Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दोन्ही हात वयर भरा, दोळे दांबा, आमचे प्राण सांगा. समयान जेसू, समयान जेसू, हांव तुजेर पातयेता. तूं बाबा बरवशाचें मूळ जावन आसाय. समयान जेसू, भावार्था वरवीं आज म्हजे थंय तुमची येताय. म्हाका पुरत्या आनंदान संतोषान तूं भरताय. पवित्र आत्म्या वरवीं ताचे उदेशी म्हजो बरवसो तूं चडयताय, वाडयताय. म्हाका बरवश असो तूं करताय, तूं करताय. हांव बरवशाचें, बरवशाचें एक हातेर जावन आसा. बरवशाचो यात्रीक जावन आसा. ह्या संवसारांत जियेतनांस भावार्था वरवीं पवित्र आत्म्या उदेशी तूं म्हाका बरवशाचें कर. समयान जेसू, तुजें वर्तें हातेर तूं म्हाका म्हाका करताय. म्हाका करताय. हालेलुया. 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 हरगान जेसू. हरगान जेसू. होगळाप जेसू. होगळाप जेसू. महिमा जेसू. महिमा जेसू. स्तुती जेसू. स्तुती जेसू. हालेलुया. हालेलुया. अळयो बिडून देवा करगान दिया चरान बावडथान बसचें आमच्या जाग्यांनी. फादर रिचर्डान अप्रुबायेन आज शिकोवन दिली, हांवें आयकली, जायत्यो संगती फादरपान सांगल्यो पवित्र आत्म्या विशय. म्हजो विशय बारी सोंपो पूण मस्त गरजेचो कितें जावन आसा. पवित्र आत्म्या थंय आमी साळावळ आसा करची, intimacy with the Holy Spirit. पवित्र आत्म्या थंय आमी कशें साळावळ आसा करयेत. एक भाव एक दीस सुमार 2013 मस्त वर्सां पयलें, सुमार 2013 म्हळ्यार 2025, 12 वर्सां पयलें हांव एकडे रितरे गेल्ल्या वेळार एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो म्हजे कडेन येवन म्हाका फादर सुमार 3-4 पवटी पवित्र आत्मो मेळ्ळो म्हणालो. हांवें सांगलें खंय? तो म्हणालो हांव रितरे गेल्ल्या वेळार एक पवटी पवित्र आत्मो असो म्हाका मेळ्ळो, हांव सगळो हूण जालो म्हणालो, सगळो हूण जालो. मागीर तो म्हणालो आनी एक पवटी रितरे गेल्ल्या वेळार हांव सगळो थंड जालो फादर. एक पवटी हूण जालो आनी एक पवटी हां आतां आनी कालें उरलें ताका. आं आं तिसरे पवटी तो म्हणालो म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळा, हांव हूण जाला, हांव थंड जाला आनी म्हाका कालें उरलें. म्हजें म्हणलें कांय ना, आतां म्हजे लागीं आनी एकलो रावन आहलो रतिरेंत आनी आमकां अकरेच्या दिसा सांगलें हात धर मागा म्हणून. हो तरणाटो आनी हो हाका ऊन जाल्लो थंड जाल्लो हो कुटुंबाचो मनीस, हाका काजार जाला, बायल भुरगीं आसात, पूण हो आनी एकलो ताचे लागीं आहलो तरणाटो हाका तरणाट्यांक मागोवंक वताय पवित्र आत्म्याक मागोवंक वताय. वतूना गे हां तरणाट्यांक पवित्र आत्म्याची वळख ना, बेस्टे आमी दिवना, आमी दिल्यार खंडीत तांकां गोत्ता. पूण हो म्हणटा ह्या तो तरणाटो आज सकयल करता, हांव वयर करता, सोडना फादर, हांव ऊन जाल्लो थंड जाल्लो, आका पवित्र आत्मो मेळाचें म्हणून. त्या दिसा हो हात सकयल गेले रे हांव कशें म्हणी तो वयर धर मागलें. इल्ल्या वेळान हांवें पळयलें हो तरणाटो पडला सो आनी हाका हाड घाला. असो ऊन जाल्लो थंड जाल्लो आनी एकल्याक हाड घालो. मागीर तिर तिर 4 दिसांची सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार हो म्हाका मेळिल्लो मंगळारा आनी बुधवार ब्रेस्तार आनी 2 दीस रेतीर जाल्या उपरांत शुक्रारा रेतीर नातल्ली आमी शुक्रारा अशें फ्री आशिल्लें. हांव सोनवारा मीस आहलें पेस एका इगर्जेक अप्पर कासरगोड म्हणटा ताका San Sebastian Saint Sebastian इगर्स 2013 father Peter कलन ताचें नांव रेगोगी कोण तो पीटर डिसोजा, पीटर डिसोजा लांब केंस कोरोनान सरलो तो बारी मोठो आसा 120 kg हांव चिंता 120 kg. त्या वेळार थंय आमी गेल्ले आनी थंय हें घडीत जाल्लें आनी हो मनीस हून जाल्लो थंड जाल्लो. सोनवारा आतां त्या पेसाक आयिल्लो 10:30 वरार पेसाचें मीस आनी 10 वरार हांव इगर्जेक येतना म्हाका प्रधान याजाक म्हणलें आनी म्हाका शर्मांव दिवंक आहलो. देखून एक अर्दें वर हांव समया मुखार वचून बसता तयाराय करता म्हणटना हो ऊन जाल्लो थंड जाल्लो आयिल्लो आनी आनी एकल्या सुवें मेळोन हे झगडें करताले. इल्ल्या वेळान ताणें वानो काण गेल्यो, हांव दवन आयलो वानो काण गेलो. Praise the Lord, hallelujah. आतां मगाळ भावा आनी भयणी उपरांत उपरांत काल जालें. उपरांत ह्या मनशाक ऊन जाल्लो थंड जाल्लो इतलो अणभव पवित्र आत्म्याचो पूण अणभव जावन आनी एकल्याक आड गेल्लो. त्या दिसा झगडतालो आनी इल्ल्या वेळान ताका पळयन ताका पोलीस स्टेशनाक व्हरून पोलीस स्टेशनान दवरलें. आमी मीस केलें. ह्या जाका कडेन हांवें विचारलें फादर ताका कित्याक जैलाक दवरलो? तो पाद्राब म्हाका म्हणालो तूं एक हप्तो मात्र हांगा आयलाय, हांवें आसचें ह्या फिरगर्जीन इतलीं वर्सां आनी हरी एक पवटी खालेय एक बरें काम बरें खालेय आसतना हो पयलो झगडो तर हरी एक पवटी हो ऊन जाता म्हणून म्हाका बाबा आनी म्हणे हांव चिंतूंक पडलो, is this Holi spirit? तर मोगाळ भवान म्हणी पेंतकोस्त दिसा शिसांचेर देवुल्लो पवित्र आत्मो उज्या जिबे रुपार. आत्तां आमी नियाळ केलें, पाद्रबान सांगलें कशें उज्या जिबे रुपार कठीण चड वारें वाडलें, उज्या जिबो हर एकल्याचेर येवन रावलो. That is manifestation. आनी थंयसर त्या दिसा त्या रुपार अशें जालां तशें म्हूण सांगून मॅनिफेस्टेशन ना म्हूण हांव सांगिना. ह्या मनशाक जाल्लो अणभव अणभव समाना म्हूण हांव सांगिना. That is an experience of the Holy Spirit. पवित्र आत्मो येताना वा आमकां कुरपेन भरतना विविध तरांनी मस्त अणभव आमकां जाता. तुमकांय जावंक पुरो, थोडी ऊन जाता, थंड जाता, थंड वारें, थोड्यांक परमळ येता. हांवें पळयलें एका रितिरेंत सिस्टरांक हांव रितिरीक दिवन गेल्लो. त्या सिस्टरांक हांवें म्हळें तुमी पवित्र आत्म्याचेर पातयेया, पातयेवन मागा. आज पवित्र आत्म्याक आमी मागतना तुमकां विविध अणभव जातले. जर तर तुमकां हांगा जायना आयचे राती तुमच्या रुमांतच जातलें. एक सिस्टर आतां थोड्या वर्सां आदीं आतां ती सरली. पयलें ती आफ्रिका काम करताली. आफ्रिका तावन गांवाक आयिल्ली रचेर त्या रेतिरेक आयिल्ली ती. आनी ती साक्ष दितना तिणें म्हळें, फादर तुमी कालें सांगलें तेंच रातीन 1-1.5 वरार म्हज्या रुमांत सगळो परमळ भरलो. I experience the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देखून मोगाळ भवान म्हणी खंडीत पवित्र आत्मो म्हणटसना असले अणभव वा अशें आमी आज मागतना आज आयचे राती तुमी आतां आनी मागोवंक आसा सकाळीं म्हणसर विविध अणभव तुमकां जावंक पुरो. अणभव सूख न्हय, they are important. Manifestations are important, ते जायचे. पूण अणभव मोगाळ भवान म्हणी अणभव सु जाल्यार पावना. अणभव जाल्या उपरांत कितें, ताचे उपरांत तो तुका जाल्लो अणभव तुवें मुखार व्हरूंक आसा तुज्या जिवितान. जर तुका तो जाल्लो अणभव तूं थंयच सोडताय जाल्यार म्हाका सांगा, ह्या आपोस्तलांक 12 जाणांक पेंतकोस्त दिसा हो पवित्र आत्मो देवुल्लो वन टायम इव्हेंट वय गी, एकच फावटी. ताचे उपरांत तांणी पवित्र आत्म्याक मागला गी? आं, that is wrong. मागला केन्ना केन्ना तांकां गरज आशिल्लें, हेरांनी बेस्टायलें, तांकां धैर्य जाय, तांणी मागलें. देखून आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा पवित्र स्नानान पावना, पावना. पवित्र आत्म्याची मोर घाल्या, येस. पवित्र आत्मो आसा, येस, हातूंत दुबाव ना. देखून सळावळ म्हणटा आसतना पवित्र आत्मो आसल्यार पावना, आसले कुडले तुजी सळावळ जायना वा अणभव जाल्ले कुडले तुका सळावळ जायना. ते अणभव तुवें has to be translated in life. तुज्या जिवितांत तुवें व्हरूंक आसा, उपरांत तुवें मागोवंक आसा. You need to partner with Holy Spirit. पवित्र आत्म्याक खान घेवन तुवें जियेवंक आसा आनी तूं जियेतना पवित्र आत्म्याचें हर एक कामां तुज्या जिवितांत खंडीत जावन जारी जाता. हांवें वडोल 6 वरार मस्त कामां हांवें सांगिल्लीं पवित्र आत्म्याचीं. इल्ली मुणी उडा आसात गी कोणाय की आसात गी? खंयचीं कामां तुमकां कळटा? तो पवित्र आत्मो तुमचे थंय आसा म्हणून खंडीत तासो न्हय गी, ताचें अजरपण प्रेजन्स तुमकां कळटा. खंडीत जावन तुमी पातयेतात. आतां पातयेल्यार पावना. हांवें म्हळें दुसरें मॅट पातयेचें आनी तीं विविध कामां आसात आनी पवित्र आत्म्याची साळावळ जाली जाल्यार तीं कामां तुमचे थंय दिसून येता. खंयचीं कामां? तो तुमकां शिकयता. He will teach. जेजू विशयन वा फादराबान वडोल सांगलें सक्कड पवित्र आत्मो न्हय. थोडे बडी आमचे थंय 3 आत्मे काम करतात. उडास वरा खंयचे 3 आत्मे? एक एक पवित्र आत्मो आनी एक खोटो आत्मो आनी एक तुजो आत्मो. सो 3 आत्मे आसात. देखून तुका तो पवित्र आत्मो गी, तुजो गी वा खोटो गी व्हरून पळोवंक जाय. एकच आत्मो ना, 3 आत्मे आसात आमचे थंय. They can work. सो देखून आमी वारोवन पळोवची सकत आमकां आसा जाय. नाजाल्यार आज देखून आमी सळावळ आसा केल्ल्या शिवाय the Holi spirit intimacy हें कळना. सळावळ गरज देखून पवित्र आत्मो आसा म्हणून आमी मस्तू कामां आसात. आमी सांगलें म्हाका मोटव्यान सांगा, वेळ ना, इल्लोसो वेळ मा सांगचें. मस्तू कामां तो शिकयता आनी तो आमकां जेजू सरशीं व्हरता. फुडें कितें घडोवंक आसा संगती कळीत करता, जेजूक महिमा दिवंक आमकां फावो करता, आमकां मागोवंक शिकयता, मागोवंक कळनातल्या वेळार आमकां आधार दिता, आमच्या अस्कतकायेंत आमकां बळ दिता, धैर्य दिता, बळवंत करता. आमी भियेना. पवित्र आत्म्यान आशिल्ले मनीस कोण्णी भियेना. तुमचें जिवीत पवित्र आत्म्याचें जालां की ना की कशें कळचें? तुमचें थंय आशिल्लें बें वेता आनी तुमचें थंय आशिल्ली कंत वेता, बेजाराय वेता आनी हें सगळें तो काडटा. आनी ते दळा आमचें जिवीत तेवा तें पवित्र आत्मा तें सळावळ आसल्यार क्रमेन पवित्र आत्मो आमकां बदलयता. हांवें एक उतर सांगचें की दळाय, हांव पाद्राब जावंक 15 वर्सां शिकलो. पाद्राब जाल्या उपरांत 15 वर्सां, आतां 16 वर्सां जालीं. म्हाका तुमी विचारा, म्हाका म्हजे इतल्याक म्हाकाच बदलूंक जालां गी ना. पूण आज हांव कितेंय जालां जाल्यार इल्लेशें म्हणी कालय शिकलां, इल्ली बदलावन म्हजें तें जाल्यार जाल्यार होली स्पिरिट पवित्र आत्म्यान केलां. ना जाल्यार म्हाका थोडे भणी आल्तरी घेतना सयत म्हाका बें दिसतालें. आज आल्तरी घेतना इल्लें म्हणी बें ना. I can stand complete the Holy Spirit. देखून पवित्र आत्मो कितें करता, देखून तुमकां हांव शिकयता हांव कशें ही सळावळ आमी इंटिमसी पवित्र आत्मो आसल्यार पावना. हांवें एक सर दिवची हाच्या आदीं दिल्या, च्या केल्यार पावना, च्या करून साखर घाल्यार पावना. कालें करीजे, कालें करीजे, कालें करीजे, किरयचे देखून देखून मोगाळ बाबा आनी म्हणी आमी तवळ तवळ मागचें कित्याक पवित्र आत्म्या पवित्र आत्मो ना म्हणून न्हय आसा, पूण परत परत कित्याक मागचें? तिमोतीचें दुसरें पत्रावसर 1:26 वळ काडा, थंयसर हो गूट आसा. खंयचो गूट? कित्याक आमी मागता तवळ तवळ आनी आमी मागी जाय. आमी पवित्र आत्म्या तवळ तवळ मात न्ही, हर एक पेंतकोस्त दिसा मात न्ही, पेंतकोस्त दिसा विशेष तरान, पूण हर एका दिसा हर एका घडये आनी प्रत्येक तरान आमकां आमकां गरज आसतना आधार जाय. आमी भियेतना, आमकां राग येतना, आमकां विशेष कालय विरार जातना वा एक परिस्थिती आसा त्या परिस्थितीचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. We need Holi spirit. पवित्र आत्मो आमचे सखी आमकां जायना, आमी मनशां आमी अस्कत. सो we have आमकां मजतदार एडवोकेट. आमी म्हळें 2 नांवां वडोल आमी शिकयल्लें न्ही गे, एक एडवोकेट आनी एक आनी मजतदार, ओके हेल्पर, आनी एक नांव शारोती वा आनी एक नांव तें पाराक्लीत. पाराक्लीत म्हळ्यार कालें तुज्या बगलेनच आसो. One who is called to be by your side. तुज्या बगलेन आसा एडवोकेट, तुजो वकील, तुज्या पक्षेन झुजता. That's Holi spirit. देखून होली स्पिरिट तुजें थंय आसा आनी हाची नांवां तुका गोत्तात, कामां गोत्तात, पूण पावना. सळावळ आसा जे जाल्यार दुसरें तुवें आनी एक करीजे. ताची वळख आसल्यार पावना, कामां कितें म्हूण समजल्यारय पावना, पूण आनी एक तुवें करीजे. नेक्स्ट स्टेप कालें करीजे, तुवें सद्दां पवित्र आत्म्याक मागीजे. कितलीं जाणां तुमी सद्दां पवित्र आत्म्याक मागतात? एवरी डे. आतां आज मात्र न्ही, एवरी डे तुमच्या मागण्यांत एक वांटो करा. आसा होली स्पिरिट, पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाय. फिल्मी आयच्या दिसा जाय. म्हाका गोत्तू ना हांव खंय वता, हांव कितें करता, म्हाका उलोवंक आसा, म्हाका खंय वचोंक आसा, काम करूंक आसा. काम विथ मी, हांवें कशें उलयचें, हांवें कितें करीचें सांग, म्हज्या मतीन घाल आनी म्हाका तूं चलोवन व्हर. हांव न्ही, हांव खंडीत चुकता. जर तर हांवूच म्हजें काम करीन जाल्यार म्हजे इतल्या हांव चुकोंक पुरो, हांव राग करूंक पुरो, हांव झगडूंक पुरो, पूण पवित्र आत्म्या तूं आसल्यार कांय जायना. सो देखून मागा एवरी डे. लुकास 11:13 वळ हांवें दाळाय सांगचें, तुमी खोटी जावन वचून तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दितात, मासली मागतना जीवदाळ दिनात, तांती मागतना विच्छू दिनात, तर तो सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक, कोणाक? आपणा लागीं मागतल्यांक कालें दिता दराळ मापान पवित्र आत्मो दिता. ही गिव्स you. तशें म्हळ्यार पवित्र आत्मो ना म्हणून न्ही, पूण पवित्र आत्म्याक आनी एक काम आसा पवित्र आत्म्याचें. कालें म्हणटात ताका काम करूंक सोडीजे. मस्तू जाणां आमी काम करूंक सोडना, सळावळ जायना. सळावळ जायचे पवित्र आत्म्या तुमी काम करूंक सोडीजे, सगळें पवित्र आत्म्याक दिजे. कालेंय काम करूंक येतात पयलें आसा होली स्पिरिट. आनी ताका कान घेवन वसा, ताका कान घेवन जियेया, ताका कान घेवन हँडल your situations. तुमच्या जिविताची हर एक परिस्थिती कालें तुमच्या जिवितांत आसा सगळें पवित्र आत्म्या थंय तुमी करा, तें दळ जाता. देखून थंयसर 2 तिमोती 1:6 सांग पावल तिमोतीक अशें बरोवन सांगता, ह्या पसत तिमोतीक पयलें मिसांव सुरू करतना भारी बावडतालो, तसो तो बावडतान घट्टालो, मागीर इल्लो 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 उणो जालो. तुमी लांकडांनी उजो करचो पळयलाय केला गी? इल्ल्या वेळान कालें जाता, कालें पालवता, आं उजो पालवंक कारान कालें, आं कालें गोबोर आसा आनी इंगळे आसात, तर तो गोबोर इंगळे कान कालें करीचे, लांकडां समान दवरीचे, उजो आतां समा पेटाचे जाल्यार कालें करीचे, एक नळी काण घेवन आं पोंकीचे. आज पवित्र आत्म्या मागचें म्हळ्यार नव्यान म्हळ्यार पवित्र आत्मो ना म्हूण न्ही, पूण कितेंगी आमच्या जिवितांत आमी ताका कान घेवन जियेनासतना आमी सुकोन अस्कतकायेक लागून गोबोर इंगळे पुरा माडिल्ले जांबरो थोडीं पातकां थोडीं गाली दुसरे आमच्या जिवितांत आयले, तो उजो उजो इल्लो उणो जालो, पालवलो. देखून आमी एक रेतीर करची, रेतिरेंत कुमसार आनी दुसरें पुरा सेशन्स आसात तें पुरा कर, तो गोबोर कान इंगळे कान लांकडां दवरची आनी अकरेच्या दिसा रेतिरेच्या अकरेच्या दिसा पुंगचें. ताका आमी म्हणटा रिकिंडलिंग ऑफ the fire. तें दिल्लें देण्याचें can जळशें कर म्हूण मागचें. कालें बरयलां पळया वासा 2 तिमोती 1:6. ह्या पसत सांग पावल म्हणटा तिमोती, हांवें तुजे वयर, हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार कालें कर तुका देवान दिल्लें देण्याचें कॅन्ड जळशें कर. You see, आनी कशें जळशें करचें बावडटा. देखून तुमी तुमच्या माथ्यार हात दवरतना हांवें थोडे पडी म्हणचें, हात दवरतना तुमी hallelujah hallelujah praise the Lord म्हणनाकात. हात दवरतना तुमी पयलें मागा, तयार करा आनी पाद्र्या ह्या जागा हात दवरतना you just receive. कानगे मस्त जाणां टायट आसतात हात दवरतना. देखून हांवें म्हणचें तुमची कूड तुमचें मन सकट तुमी शांत केल्यार you receive जाता. मस्त जाणा. देखून तुमी टायट हालेलुया हालेलुया म्हणून ही कूड आनी पुरा हालोवन मागीर तो पवित्र आत्मो देंवचो हाललो, it's not possible. देखून आमी हांव मस्त तरांनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या विशयांत मस्त तरांनी we are trained, आमकां ट्रेनिंग मेळ्ळां how we conduct anointing. Anointing करता आसतना पळयता हांव, हांवें हात दवरता आसतना हांव पळयता तुजें तोंड पळयता कशें, how you react, how you receive. देखून मगळ बाबा आमी मस्त शांत जायचे, मस्त शांत जावन आमी if you give सगळें थोडे पडी. देखून ताका म्हणटात थोडीं जाणां पडटात. कित्याक पडचें? दोन कारणां पडयेत. एक वायट सकत आसल्यार आनी एक पवित्र आत्मो तुमी मागतना तुमचें मन काळीज पळयता, भायलें रूप पळयना तो, पूण तुज्या काळजांत आसा तो भावट पळयता आनी तुजें मन आनी काळीज पळयता. तें मन काळीज तुवें देवाक खाली केलां जाल्यार आनी भावर्थान तूं मागतना तासो आत्मो, तो पवित्र आत्मो is a greater spirit, तो व्हरतो आनी तुजे समय आसा तो, पूण ताच्या आत्म्यान तुका भरतना तुजो आत्मो तुजें बळ सुकता. So this is what we call slaying. आनी हें जाता. पूण हांवें म्हळें एक खंयचेय अणभव कसलेय ते जावं, पूण हे अणभव जावन उरल्यार जायना, आमी मुखार व्हरचे. देखून मागीचे सद्दां तुका मेळिल्लो तो अनुभव कान घेवन तुवें मागोवंक आसा. आनी नेक्स्ट पवित्र आत्म्या तें सळावळ आसा करतना एक विशय उडास दवरा, ऑलवेज रिमेंबर. आनी तूं मस्तू जाणां चुकोन पडटा. पूण तुमकां हांव सांगता आज इंटिमसी पवित्र आत्मो जाय. ह्या पवित्र आत्म्या मुखार वचून तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत जाय. गलेशियन्स 5:16 देवाचें उतर आसा. सांत पावल म्हणटा, सांत पावल गलेशियन्स 5:16 गालातगरांचें पत्र वसवर 5:16 वळ. हांवें म्हळें एक आमी पातयेचे पवित्र आत्म्याचेर आमचो भावार्थ आसा जे पातयेवचें तो आसा आसल्यार पावना, आमी मागोवंक आसा. नेक्स्ट स्टेप हांवें म्हळें आमी मागया एवरी डे. आज तुमी मागतात ह्या पेंतकोस्ताच्या संदर्भार राती जागरण करून सकाळी म्हणसर तुमी मागतले प्रे आज मात न्ही सदांय मागा. तिसरें मागल्यार मात्र पावना. आतां तिसरें ह्या पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घालनाकात. 5:16 आज पदरापांनी अखेरीक ताणें म्हणलें कालें म्हळें ती कृपा वाडना पातकां आसल्यार म्हणून. पूण हांवें म्हणचें पातकां आसल्यार मात्र न्ही, पातकां केल्यार व्हडली. आमी सकडां चुकता, पातकां केल्यार आमी पातकां वळखुयेत. पूण आमी पातकांतच आसल्यार, पातकाची बंदड आसल्यार Holy Spirit cannot work powerfully. आमच्या जिवितांत ताणें वर्त्या रितीर काम करूंक जायना. देखून एक सळावळ म्हणटा आसतना we have to be very conscious. म्हळ्यार आमी त्या पवित्र आत्म्याक कान घेवन जियोवंक आसा. सबार पवटी आमकां हातूंत मस्तू शर्तां येतात, मस्तू आमकां कालें म्हणटा आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाता. धाकल्याक हांवें जिनचें एक दीस हांव वेल्लोर गेल्लो. वेल्लोर हांव शिकोन आशिल्लो 2 म्हयने. म्हाका एक शर्त आयलें न्हय. हांवें थंय गेल्ल्या वेळार तें शिकप सेमिनरी बरी न्हय. हांवें सेमिनरीक सर्वल्लो 94 94 टू 2019 25 वर्सां हांव असल्या पंगडान नातलो. खाली क्रिस्तांवां सांगता वा कथोलीक आमी सेमिनरी तशें आनी कॉलेजी गेल्यार कॉलेजीत हांव घरा सेमिनरींत आसलो. पूण थंय येतना म्हाका म्हजो पंगड 12 जाणां, आमी 12 जाणां, तातूंत 6 जाणां हिंदवांची, एकले मुस्लीम आनी 2 मात्र आमी याजाक कातोलीक, ते 1 जण आनी हेर पंगडाचे क्रिस्तांव. 5 जण मात क्रिस्तांव, एकले मुस्लीम, 6 जाणां आनी उरिल्लीं 6 जाणां हिंदवांची. हांगा आमी सांगाता रावतल्या, सांगाता शिकतल्या, सांगाता जेवतल्या, एकाच प्लेटींतले हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव तेगांय खातल्या. तो संबंद जालो आमकां तितलो बरो संबंद. सांगाता रावचें, शिकचें, सकड कामां करचीं, प्रॅक्टीस करचें, कावन्सिलींग प्रॅक्टीस पुरा. आनी अशें 2 म्हयने सुरवेक हांव थंय पावतना म्हाका एक्चुली थंय शिकोवंक कस जालें. हांवें 10 वर्सां उपरांत शिकचें आहलें आनी ही पुरा उरलीं 23, 24, 25. म्हजी प्राय त्या वेळार 40, 41, 42. म्हाका आनी तांकां मस्त फरक. देखून म्हाका सुरवेक कस जालें. हांव सोण थंय हांव धांवया म्हण जालें. हांवें एकच करूं ना, प्रोविन्शियलाक कॉल करूं ना, तें मात्र बाकी आहलें. मागीर म्हाका म्हळें तांणी, आळे फादर आतां तूं वचोंक पळयनाका, एक हप्तो राव, एक हप्तो 10 दीस राव, सोमा जाता, सोमा जाता, मागीर तूं सारकें लायनीर येता म्हळें. आनी हांव रावलो एक हप्तो आनी एक 10 दीस जाल्या उपरांत मागीर म्हाका कळ्ळें ओ आनी म्हाका शिकयत म्हणून. पूण त्या वर्स त्या 2 म्हयन्याच्या अखेरीक मागीर हांव शिकोन आनी अखेर करतना हांव तांच्या की फस्ट म्हजे मार्क्स. पूण हांवें एक सवाल केलें देवाक, म्हाका हांगा काल्या काडलोय, वय म्हाका गोत्ता हांव शिकोवंक आयलो, म्हाका हांगा रेतीर ना, मागणें ना. मागणें म्हळ्यार आमचें कॉमन प्रेयर आसा, पूण मीस आनी तें पुरा जायनातलें थंयसर. देखून आमी एका हप्त्या उपरांत वचून खंय 3 वरां आमचे चेन्नय एक सेमिनारी आसा, हांव आनी तो याजाक, तो श्रीलंकाचो, पूण हांव हांगा चेन्नय आशिल्लो, हांव शिकिल्लो 97 टू 2000 कॉलेज शिकिल्लो. देखून हांव थंयसर पावलो. थंयसर पावन पुरा वस्तू हाडल्यो हांवें मिसाच्यो आनी आमी दोगी याजाक मेळोन मीस पेटयतल्या एका रुमान. आनी एक 2 जाण ते तांची पुजा करताले तांच्या रुमान. सो आमी मीस पेटोवचें, तांणी पुजा करची. एक दीस तांचे पैकी एकल्यान म्हाका सांगलें, तूं जेजूच्या नांवान म्हाका एक मागणें दी म्हळें. हांवें सांगलें तूं पुजा करताय न्ही, तें बेस्टें. आनी हांवें ताका मागणें दिलें. I was not afraid. मागणें दिलें आनी तें मागणें काण घेवन ताणें एका कोणाक धाडूंक हाडलें. ताणें धाडलें कोणगी कॅन्सर पिडेंत आसलो खंय. मागीर तो म्हणालो ती मनीस बरी जावन आसा जेजू थंय. सी हाव जीजस आमचें तें आमकां सळावळ आसल्यार आमी जेजूक नेगार करिना जाल्यार हरी एक संदर्भ आमी कान गेल्यार आमच्या जिवितान मेळचे अवकाश आमी जेजूक साक्ष दिवंक वापरल्यार पवित्र आत्म्या आमकां he will use you. पूण आनी त्या त्याच त्याच मेल्लोरांत सुमार दिपावळीच्या टायमार म्हाका तांणी दिवळाक आपयलें. हांवें तांकां एक म्हळें, हांवें हांव तुजो इश्ट, पूण म्हाका आनी एकलो इश्ट आसा. कोण? हांवें तांकां पवित्र आत्मो म्हूण सांगूंक जायना, तांकां पवित्र आत्म्याची वळख ना. देखून देवाचें तर म्हणटा संवसार पवित्र आत्म्याक वळखना, संवसार पवित्र आत्म्याक पळयना. सो हांवें म्हणलें म्हाका जेजू कडेन विचारचें. ताणें म्हणलें ओके जेजू कडेन विचार. जेजू नाका म्हणटाय. हांवें सांगलें म्हाका गोत्तू ना, पळय म्हाका विचारचें. हांव विचारता. तो आयतार हांवें मीस आनी पुरा भेटोवन सकाळीं जेजू कडेन विचारलें कालें करचें. आमी फ्रेंड्स, तांणी आपयलां. आतां हांवें कालें करचें. तो म्हणलो हरी एक आयतारा तूं भायर येताय, आज भायर वच, don't remain, हांगा राव नाका. हां भायर वचून 4 वरां आयलो. 4 वरां फाटीं येतना ती राखोवन आसात, वचोंक वचनात. तांणी म्हळें फादर तूं भायर गेल्लो न्ही, आमी वचोंक ना, 5 वरां वेचें, तूं रेडी जावन ये. हांवें सांगलें ओके, तुमी वचोनात मू? हांवें तुमकां सांगलां जेजू कडेन विचारचें. तांणी विचारलें आनी की विचारूं नाका, एक फावटी विचारलें पावना, आतां आनी एक फावटी विचारचें. You see जेजून सांगलां न्ही ती घडी येतना तुमी कालें सांगीचें म्हणून म्हजे कडेन विचारा. कितलीं जाणां आमी आमकां एक संदिग्ध परिस्थिती आसतना आमी पवित्र आत्म्या कडेन विचारता. Do you ask? ही सळावळ आमी विचारिना जाल्यार काम करना, पूण आमी विचारून सगळें करचें जाल्यार तर आमी ती सळावळ आसा कारण मागीर हरी एक परिस्थितीन आमकां जैत सोमी वाट दाखयता. आनी म्हाका त्या दिसा कळ्ळें. हांवें आतां परत्यान म्हळें जेजू कडेन विचारचें, वचो वचा तुमी रेडी जाया. म्हाका कळ्ळें ही 5 वरां आतां न्हांवन आनी पुराय येतात. हांव 4:30 भायर गेलो परत्यान मार्केटी वचून एक 2 kg तांकां स्विट्स हाडले. स्विट्स हान त्या मार्गांतल्यान हांव फाटीं येतना 5 वरां ही 5-6 जाणां सांगाता मेळोवन तीं येतात तांच्या तेंपलाक. तीं येतात, पूण तीं येता आसतना मगाळ भावा आनी भयणी हांवें हांवें एकलो सांगा, पूण हांव एकलो न्ही, म्हजें थंय कोण आसा? खंडीत आसा. कोण आसा? आं ताका विसरनाकात. मागणें करतना मात्र न्ही, तो भायर आसा, सदां काळ आसा, हरी एका परिस्थितींत आसा, सळावळ, you have relationship. सो हांवें म्हळें आतां पवित्र आत्म्या म्हळें हांवें करी जाय जाल्लें 2 फावटी हांवें केलें, आतां म्हाका म्हाका गोतून हांवें घालें करचें. सो पवित्र आत्म्या हांवें तांकां पळयलें, तुमची एक वाट कर, तूं खंडीत म्हाका सांबाळटाय म्हण हांव पाती येता म्हळें. तितल्यार 5-6 जाणांनी म्हाका पळोवना. तांणी पळयल्यार म्हाका तांणी वणवर येतालें त्या दिसा. मगाळ बाबा आनी भयणी कांय जावना, म्हाका वेची गरज पडोवना. मगाळ बाबा आनी भयणी एक निश्चेव आमी करीजे, सळावळ जायचे जाल्यार तुमी एक बरो निश्चेव करीजे, I want Holi spirit. हांव पवित्र आत्म्याक अडकळ घालिना, म्हजीच खुशी हांव करिना. देव म्हाका कितें सांगता हांव करता. आनी हाका आमकां बळ जायचें, धैर्य जायचें, आनी तें पवित्र आत्मो दिता. देखून आतां हांवें एक गणीत मात सांगलें, मस्सू आसा तसलीं गणितां, पूण इतलेंच हांवें 3 विशय सांगले. सळावळ, पातयेया, he is with you. तो सकत न्हय, तो एक व्यक्ती, he is like a friend. So तो मजतदार आनी एक, आनी ताची कामां मस्त आसात, पूण ताणें काम करीचें जाल्यार आमी मागीचें. फर्स्ट ऑफ ऑल पयलें मागचें, पूण मागल्यार मात पावना. आमच्या जिवितांत ताका सांगाता घेवन आमी जियोवचें. हरी एका परिस्थितीचेर आमी जैत वरयेत. पूण एक विशय गलेशियन्स 5:16 लास्ट उतर वासा कालें बरयलां थंयसर आत्म्या परमाने सला, मागीर रक्तामासाच्यो ओडण्यो. Get all 7 cardinal sins out. 7 महापतकाची मुळां काडा. देखून आज पाद्रापान सांगलें तवळ तवळ कुमसार जाया आनी पातकांच्या संवयेंत आसनाकात. त्यो सात पातकां खंयचीं? हंकार, राग, मोसोर, आबलेस, कामातुराय, आळसाय, पोटार्तपण. हें काडल्यार आनी पवित्र आत्म्याक आमी सगळें दिवन ताका काम करूंक सोडल्यार आमचें जिवीत आत्मीक आनी एक बरी सळावळ जाता. उबी रावया, आमी सगळीं उबी रावया. Let's pray. आज आयचे राती ही कृपा आमकां मेळाचे आनी आमचें जिवीत बरें सायचें पवित्र आत्म्या उदेशी खंडीत तें बरें जाता. आमी एक गीत गावया, पावन आत्मरे न्ही, बरें कन्नडान गीत आसा, आमी तें गावया. पवित्र आत्म्याक आमी मागया. तुमचे कडेन बूक आसा जाल्यार तुमी उक्ते करयेत. आमच्या बुकांत H9 पावन आत्मने इಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನು. एगडी आमचे दोनी हात आमी वयर बारया. इल्लोसो नियाळ आमी केला, चड आमी करुना. पवित्र आत्म्या तें सळावळ आमकां मस्त गरज पवित्र आत्मो आसा म्हूण आमी पतयेता. ही झेर आसा, पूण तो पवित्र आत्मो आमचें तें काम करूंक आसा, ताका सोडोवंक आसा आमी, देखून आमी मागोवंक आसा. पूण मागल्यार मात्र पावना, ताका घेवन आमी जियोवंक आसा. दोनी हात वयर बारया, ही कृपा आमी मागया. हालेलुया, हालेलुया, हाले. सर आमची पातकां, पातकांची मुळां कितें आसा आमच्या दान वचो तो पवित्र आत्मो काडटा, आमकां आत्म्या प्रमाणे जियोवंक फावो करता. रक्तमासाचें ओडण्यो आमी सदोशी करिना. येस लॉर्ड, समया आमकां कृपेन. Hallelujah, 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 hallelujah. काड तुज्या आत्म्या, त्या आत्म्या ते आमची सळावळ इंटिमसी समया आसूं आसा करूंक आमकां फावो कर, ती कृपा दी. Hallelujah, hallelujah, hallelujah Lord, thank you. थोडी बिडोवन आमी मागया पवित्र आत्म्याची कृपा ह्या खातीर, ताचें तें एक बरी सळावळ आमी आसा करूं. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ, ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನ, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಸರಿ ಹಾತ್ ಬಾರಿಯ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು, ಮಳೆಯಾಗಿ, ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಅಳಿ ಬಿಡು. ಪಂಚದಶಮ ದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ. ಪಂಚದಶಮ ದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ. ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು, ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು. ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ, ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ದೊಡಿ ಹಾತು ಬಾರಿಯ ತಳಿ ಬಿಡೋ ಮಾಗ್ಯ. एक बरें जिवीत आत्म्याचें आमचें जाय जाय, एक आत्मीक जिवीत सगळ्या रक्तमासाक आमी मोरायसन पवित्र आत्मो आमचें तें सगळें करता. As we pray, आमी मागता आसतना ताच्या कृपेन सगळें जालां. ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು, ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು, ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು, ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು. ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ. Yes, Lord, send your spirit. ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು, ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಸುರಿಸೆಂದು. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळ्या मनात काळसान